आमचो जो विलेज पंचायत भाटी आसा तेंच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा. तशेंच आमचे हांगसरले जे हेल्थ सेंटर भाटी आसा ते डॉक्टर्स सिस्टर्स आसा तेंच्यांनी आमकां हेल्प केल्लो आसा. तशेंच आमचे जे अंगणवाडी टिचर्स आनी GPS जे टिचर्स आसा तेंच्यांनी हांगासर लोकांक सांगपा खातीर हांगासर बरो तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. सो चडश्या जाणांक हांगासर मेसेज पावल्ली आसा की हांगासर आयज कॅम्प आसतलो म्हणून आमचो. आमी आयज हांगासर ओरल कॅन्सर, ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनींग आनीक सर्वायकल तशेंच आमी प्रोस्टेट कॅन्सराचो हांगासर टेस्ट जातलो आमचो. तशेंच आमचे हांगासर जनरल चॅकअप जातले जे आमी हांगासर चालू आसा सद्या. हो हांव देव बरें करूं म्हणटा पयलीं गोवा शिपयार्डाक आनीक तेंचे टिमीक म्हणल्यार आतां पळयले डॉक्टर बी तांकां कित्याक आमच्या हांगा आमचे भाटी पंचायती भितर कित्याक हो असो कॅम्प ओरल कॅन्सर म्हणून जावं आतां कोणाक महिलां खातीर जे पळय कितें कितें हें राबयतात तो हो फर्स्ट कॅम्प जावन आसा. हे केल्ले बद्दल तेंचे पयलीं हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हेका अवेरनस करपाक खरें म्हाजे फुड्यान ते आतां तेंची टीम न्ही 2-3 फावट येयले पंचायतीन आनी तेंच्यांनी गांवां भोंवन हांवें म्हाजे पद्दतीन हांवें सांगलेंच पूण तेंच्यांनी गांवांत पर्सनली वचून सांगलें आसा सगळ्या आतां आमच्या भाटी पंचायती 2 कॅम्प जावपाचे आसा. आयज आमचो भाटीचो हांगा पोंगऱ्या वाडी हांगा वालकेनेर म्हणल्यार आनी 16 तारखेर जावपाचो आसा विलियन आमगेले कुमारी आनी वालशांक. म्हाका बरें दिसता की असली कॅम्प जावप कित्याक आमच्या महिला वर्गा खातीर कित्याक महिला वर्गाक एक प्रॉब्लेम आसा ते पड्ड्याचे करून दुसऱ्याक सांगनात. हो कॅम्प आयोजीत केल्ले प्रमाणे आनी तेंच्यांनी सांगले प्रमाणे ते पर्सनल वचून मेळटात. आमी सांगता ते सोडूच पूण ते पर्सनली वचून मेळटात. पळय तुमच्या महिला खातीर स्पेशल कॅम्प आसा तो म्हाका खरेंच हांव परत एकदां तांकां देव बरें करूं म्हणटा एका गोवा शिपयार्ड आनी तेंची टिमीक. सो ह्या लोकेलिटीन सगळे 30 पंचायत आमी कवर करतले. वे आमी 4 कॅन्सर डिटेक्शन आमी करतले. सो पोस्टेट, सर्वायकल, मागीर ओरल आनी ब्रेस्ट कॅन्सर. अजून पळयता आतां हे जे तुमी चूज केल्ले आसा तितून भितर लोक जे आसा ते गरीब आसता आनी हेल्थाच्या दृश्टीन खंय तरी कॅर घेवपाक येता. तुमी जेन्ना अशे कॅम्प करता तेन्ना लोक कशे जागृत जाता? आमचे मेन फोकस आसलो ह्या प्रोजेक्टाक आमी अवेरनस करतले, रेज अवेरनस करतले आनी अर्ली डिटेक्शन तांकां लोकांक सांगतले. पयलें डिटेक्शन केल्यार पयले ह्या दुयेंसा आदी तुमी पयलें तुमची म्हायती मेळल्यार तांकां बरें जातलें. सो दॅट मागीर तुमकां जाता तें लोकांक फॅमिलीकूय बरें जायना न्हू. सो दॅट आमी तो फोकस अर्ली डिटेक्शन करता. सो अर्ली डिटेक्शन लोकांक आमी जागृत करता की ह्यो तुमी आमी गांवांनी वयता आनी इवन आमी गांवांत अवेरनस करतना सरपंचाचो आदार घेता, लोकल बॉडीजाचो आदार घेता सो दॅट आमकां सपोर्ट मेळपाक. आमी पार्टनरशिपाचे म्हाजे डायग्नोस सेंटर आसा. सो हांव हें सांगपाक सोदता की म्हाजे ऑलरेडी सावथ गोवान टोटल 4 ते 5 ब्रांचीस आसा. सो तुमकां बेनिफिट्स घेवपा खातीर एस पॅजो डायग्नोस सेंटर तुमी गुगलार मारपाक शकता, तुमकां मॅपार मेळटले. सो आमचे कडेन सगळे ऑल टायप्स ऑफ मायक्रोबायो टेस्ट करता आनी हॉर्मोनल केमिस्ट्री करता, बाकी ऑल ब्लड टेस्ट, युरिन टेस्ट, स्पुटम सगळें करता आमी, ऑल टायप्स ऑफ टेस्ट करता. सो हेंच सांगपाक सोदता की तुमी तुमचे बेनिफिट्स आमी फूल डिस्कावंटेड प्रायसान दिता. केन्ना जाय तेन्ना येवन आमकां कॉल हे सकयल नंबर कॉलाचेर मेसेज किंवा वॉट्सॅप केल्यार फॉर प्रिस्क्रिप्शन. आमी इवन होम क्लासींग बी आमचे अवेलेबल आसा. नमस्कार. आमी पळयता सांगे, केपे किंवा धारबांदोडा अशा जे भागांचे जो गांवगिरी वाठार आसा आनीक जे गांव कुडचडे किंवा सांगे शहरा पासून जवळ जवळ 45 किलोमिटर आसा आनी अशी गांवांक जे हेल्थ सुविधा ज्यो आसा त्यो हेल्थ सुविधाच्या संदर्भात अनेक ज्यो संस्था आसा त्यो पुढाकार घेता. आमी पळयतात की गांवचे लोक जे आसा जो ताप येयला, थंडी जाली जाल्यार गांवठी वखद म्हण घेतात आनी त्या हितूंतल्यान आपले खंय तरी एकदा. पूण हें जे करता आसतना पयलीं काळांत चलतालें कारण पयलीं जाणटेचे लोक आसले ते 100 वर्सां 100+ 110 वर्सां जगलेले आसा कारण तेन्ना तेलाचो उपयोग जो आसा तो कमी प्रमाणांत. आतां तेल जें आसा आमी हॉटेलां येवन खातात तें सुद्दां तेल वारंवार तेजें हें केल्लें उपयोग केले नंतर तें तेल परत परत हें करतात आनी ह्या हितूंतल्यान रोग जो आसा तो खंय तरी वाडत गेल्लो आसा. आयज आमी पळयतात की इनिशिएटीव घेता आसतना दिसून येता आमकां की सांगे आसलो, सांगेच्या भाटी गांवांक भितर भाटी जो प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा तितून भितर जो आमी शिपयार्ड हितूंतल्या माध्यमांतल्यान शिपयार्डांतल्यान गोवा आनीक जे आमी दुसरे जे पळयतात की कलरकॉन एशिया प्रायवेट लिमिटेड तशेंच हेल्थ सेंटर सांगे आसतलें, पंचायत जी आसा भाटी पंचायत आसा हेंच्या कॉलॉबरेशनान आज नवीन एक कॅम्प जो आसा तो हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो
आनी हे हेल्थ कॅम्पा भितर जो महिलांचो जो कितें प्रॉब्लेम आसा तो महिलांचो प्रॉब्लेम आयकून घेवन तेजें सोल्युशन काडप किंवा लोक जे आसा तांकां डायबिटीज आसले कॅन्सराचे पेशंट आसले किंवा बाकीचे जे खंय आरोग्या संदर्भात जो प्रॉब्लेम जाता ते जाणून घेवपा खातीर आनी बरे पैकी डॉक्टर नेमणूक जाल्ले आयज आनी डॉक्टरांनीक ह्या कॅम्पा भितर सहभाग घेतलो. हितूंक आमी पळयता जे कलरकॉन एशिया प्रायवेट लिमिटेड जी आसा ही जी संस्था आसा ही आमी पळयता आसतना सांगे वाठारांक भितर केपी वाठारांक भितर किंवा धारबांदोडा हितून भितर बरे पैकी काम करता आनी गांवगिरी वाठारांत वचोन जो अवेरनस आसा हेल्थाच्या संदर्भात हो बरे पैकी हें करता. जो स्टाफ आसा एंटायर स्टाफ जो तेंचो आसा तो बीन लोकांक कन्विन्स करता की हेल्थाच्या दृश्टिकोनांतल्यान खंय तरी आपली काळजी घेवपाक जाय. आयज हेल्थ जर आसत बरें जाल्यार सगळें बरें आसा. अशें हें करून जे आमी अवेरनस करून आयज अशाच हितूंतल्या माध्यमांतल्यान गांवांत तेंच्यांनी कॅम्पाचें ऑर्गनायज केलां आनी हें ऑर्गनायज करता आसतना लोकांक बरे पैकी सुविधा दिवप, लोकांच्या जिवनाची काळजी घेवप, कितें खावप ना हें सगळें सांगप आनीक ह्या हितूंतल्यान बरो उपचार कितें आसतलो ह्या सगळ्या हितूंतल्यान डायबिटीज किंवा जो प्रेशर आसा हो सुद्दां चॅक करपाची उपकरणां जीं आसा ज्यो सुविधा आसा त्यो कलरकॉन प्रायवेट एशिया लिमिटेड जें आसा जें सांगे स्थित आसा ह्या हितूंतल्यान सगळें जे तेंचे ऑल हें आसा एंटायर टीम जी आसा ती काम करतना दिसून येता. म्हळ्यार अशे पैकी गांवांत वचोन हेल्थाच्या संदर्भात जागृताय निर्माण करप, वयल्यान ते जागृताय निर्माण केली जायना पूण वयल्यान तांकां सुविधा पुरवप किंवा तेंच्या आरोग्याची काळजी घेवप, तेंचे आरोग्य तपासणी करप हे सगळे जर कॅम्प जर ऑर्गनायज जर करीत जाल्यार पळयत जाल्यार आयज लोक खंय तरी ह्या हितूंतल्यान आयज आपले जिवनाची खंय तरी काळजी घेवपाक लागले आसा. हें तितकेंच खरें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.